एके वाटेन स्वच्छ भारत अभियानाचेर प्रधानमंत्री मोदीचे चलिल्ले यत्न आणि दुसरे वाटेन मुरगांव पालिका वाठारांतले हे चित्र। मुरगांव पालिका वाठारांत कोयराच्यो राशी आणि तांचे वासान वास्कोकारांक जगणे कठीण जाला। लोक पालिका कारभाराचेर बोटां मोडटात। स्वच्छ म्हणल्यार आतां गव्हर्मेंट म्हणटा स्वच्छ भारत अभियान म्हणून काडला एक स्कीम। ते म्हणटा आमी सदां क्लीन दवरता म्हणटा। आतां खंयसर पळय 2 दीस 3 दीस क्लीन आसता, तेजे उपरांत कचरो खंय भरले आसता। आमचे बायणां पळय तशें सॅनिटायझर कडेन तशें कोण उबारना कचरो डंप करता, कुत्रे जानवर भरले आसता थंयसर। आनी तेतूनच आतां पावस आनी पावला, पावसान आख्खे व्होवन गटरां पावता आनी गटरूय चॉकअप। हेजेर मातशें लक्ष घालपाक जाय गव्हर्मेंटान। आमच्या म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सन आसूं सीओ आसूं दीपक नायक तांकां लक्ष घालपाक जाय, क्लीन करपाक डंप जाता तितले बेगीन व्हरून मातसो क्लीन करून निवळ दवरपाक। ताका लागून स्वच्छ भारत म्हणटात। स्वच्छ भारत तुमी म्हणटात सगळें, स्वच्छ भारत कितें यूज जाला आतां सद्या कांय ना। हा तशेंच आमच्या वास्को घाण, कांयच ब्युटिफिकेशन ना, कांय ना, कोण पळयना। कितें हांगा स्कूल आहा, सॅनिटायझर स्कूल आहा, मागीर हांगा लोक रावता, हांगा मागीर येता वयता लोक नाकाक धरून वयता। काडपाक जाय न्हू तेंच्यांनी। हां एक्चुली ते म्युनिसिपालिटीचो तो एकलो आसता तेंचो भोंवपाचो, तो एक्चुली तेणी भोंवन ते पळोवपा जाय वचून ते म्युनिसिपालिटीन। बाबा थंय अमकेक पार्ट 1 नंबरान वचपा जाय, तेणी पळोवपा जाय न्हू। मागीर ते गाडी घेवन येवन ते घेवन वयता न्हू कचरो। पयले स्कूल आहा, स्कुला भुरग्यांक हांगा कितले हे रोग लागता। हां सदां तशेंच स्वच्छ भारत म्हणून आमी म्हणटाय पळय, स्वच्छ भारत म्हणजे हें काम हां काडपा जाय न्हू। हें कचरो थंयसरच पडून आसा आनी गोरवां कुत्रे बी थंयसर उस्कीत आहा तो कचरो, समजलें। एकूच दीस पिकअप येयला आनी तो हे घेवन गेला कचरो, डबे बॉस्किटो हे करून, आनी तो पडलेलो कचरो आहा तो तसोच दवरला थंयसर अशें। आनी थोडे थोडे लोक येतात आनी हांगासरूच दवरता कचरो। बायलां येतात आनी हांगा कचऱ्याचे बॉक्स तेजे हांव बसताना तेच्या फाटसून कचरो उडयलेलो आहा, 2 हे उडयलेले आहा पोटले बांदून। तांकां काय कोण हे फकत मुरगांवचे चित्र। मोदीच्या स्वच्छ भारत अभियानाक सरकार धरून हेर स्थानिक स्वराज्य संस्थाय वाटाण्याची अक्षता दितात हे तितलेंच खरें। प्रुडंटा खातीर दिशान परब।